तें विजन गोंयांत जर येतलें जाल्यार कोणी तरी थंय काम करपाक जाय आनी हांव रिक्वेस्ट करतां गव्हर्मेंट ऑफ गोवा एज्युकेशन डिपार्टमेंट टॅक्निकल एज्युकेशन आनी बाकीच्यांक की ही IIT जर कोणी अपोज करता दुसरे कडेन जाल्यार ती गोंयांत आमच्या फर्मागुडे धाडची आनी फर्मागुडे एक बरो एज्युकेशन हब तयार करचो कारण परत आमची फार्मासी कॉलेज आसा PES कॉलेज आसा GVMS आसा आनी त्या नंतर IIT आसा वी कॅन ऑल्सो शिफ्ट तांकां दुसरी जागा दिवन हे सगळ्यो गोश्टी आमी नेक्स्ट 5 वर्सांत करूया.